बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. मोगाच्या भावा भयणांनो, देव म्हणल्यार मोग आनी मोगानूच देवान हो संवसार रचलो. सगल्यो वस्तू हे संवसारान रचून हाडले उपरांत देवान आपल्या सारक्याचो, आपल्या रुपाचो मनशाक रचलो. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवा सारक्याचो तांकां दादलो आनी बायल रचली. हे आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयल्याच आवेस्वरान 26 आनी 27 वडीन मेळटा. देव मनशाचो मोग कोत्ता आनी मनशान देवाचो मोग करूंक जाय. आमी पयलींच दोतोनींत भितर सरलीं तेन्ना आमकां ह्यो वडी आमचे दोतोनीचे टिचरीन उगडास केलो. आमचो देव कित्याक मोग कोत्ता आनी आमी देवाचो मोग कित्याक करूंक जाय? देवाचो मोग आमी करूंक जाय, ताका अणभवूंक जाय आनी ताचे बराबर आमी रावूंक जाय. पोतून तो आयजाया प्रवादी 46:3-4 वडीन म्हणटा, हांवें तुमकां म्हज्या आतांच्या ताळटार कांतयल्यांत. तुमी आवयच्या कुसव्यान जल्मोच्या आदीं हांवें तुमकां कांतयलोलीं आनी हांव तुमचे बराबर लायफ टायम तुमचे हें पळोवन काबार जाव पर्यंत हांव तुमचे सांगाताक आसतलों. तशेंच आयजाया 43:1 इंतून तो आमकां म्हणटा, जाकोबा, हांवें तुका रचला. इस्रायेला, हांवें तुका आकारून हाडला. तर आतां हांवूच सर्वेस्पर अशें सांगता, भियो नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला. तुजें नांव घेवन हांवें तुका आपयला. तूं म्हजोच. देव आमकां हे आवेस्वरांत आश्वासन दिता, एक बरवंसो दिता, भियो नाकात, गोट रावात. भाग्यवंत आगुस्तीन जो मोग अणभवलोलो देवाचो अशें म्हणटालो, टू फॉल इन लव विथ गॉड इज द ग्रेटेस्ट रोमॅन्स. टू सीक हिम इज द ग्रेटेस्ट एडवेंचर. टू फायंड हिम द ग्रेटेस्ट ह्युमन अचिव्हमेंट. भाग्यवंत आगुस्तिनाचें जिवीत आमी सगलीं जाणां. जेन्ना तो देवाच्या मोगान पडलो, देवाचो मोग ताणें अणभवलो आनी देवाक तो परगोटीत रावलो आनी सांताचो मुकूट ताका फावो जालो. तोच भाग्यवंत पोत्तून म्हणटालो, द मेजर ऑफ लव इज टू लव विथआउट मेजर. तोच भाग्यवंत पोत्तून म्हणटालो, लव बिगिन्स विथ अ स्मायल, grows with a kiss and ends with a drop of tears. मोगाच्या भावा भयणांनो, देवाचो मोग ओती नासलोलो. देवाच्या मोगाक सुरवात ना, एक बरयणार अशें म्हणटाले. हे देवाच्या मोगाक आकार ना. इट्स नॉट अ डायमंड बट इट्स अ क्रॉस. तो एक खुरीस आनी हो खुरीस आमी देवाचो घेवन आमी भोवंक जाय. मादर तेरेसा म्हणटाली, इफ यू वॉन्ट टू चेंज द वर्ल्ड, गो होम अँड लव युअर फॅमिली. स्प्रेड लव एवरीवेर यू गो. लेट नो वन एवर कम टू यू विथआउट लिव्हिंग हॅपिली. सान फ्रांसीस दे आसिसी म्हणटालो, लॉर्ड, मेक मी एन इंस्ट्रुमेंट ऑफ दाय पीस. वेर देर इज हेट्रेड, let me now love. Where there is injury, pardon, Lord. आणि सांत जुझेवाज म्हणटा, we are born to love, we live to love, and we will die to love still more. तेच भाशेन बिशप फुलटन शीन आपल्या उलोवपांत एका बरोवपाच्या अशें म्हणटालो, when we say the rosary, we are saying to the Holy Trinity, to the incarnate Savior, to the Blessed Mother, I love you, I love you, I love you. सुरवातेकूच उत्पत्तीच्या पुस्तकान जेन्ना पयलो आवेस्वर 26वी वड हांव वाचतालें तेन्ना आमकां मेळ्ळां देवान म्हणलें,
आमच्या रुपयाचो त्रिएक देवाच्या रुपाचो आमकां देवान रोचल्यान. आनी होच भाग्योंत हे वेळार कोट कोत्ता, हो एक बिशप कोट कोत्ता. वेन वी से द रोजरी, तितून आमकां बाप पूत पवित्र आत्मो आनी सायबीण माय चोय मोग येता. आमकां देवा कडल्यान हो मोग मेळ्ळा. जरी तर हो मोग आमकां देवा कडल्यान मेळोंक ना जाल्यार आमच्यांनी आमच्या भावाचो, आमचे भयणीचो, आमच्या आवयचो, आमच्या बापायचो वो शेजाऱ्यांचो मोग करूंक जावचो नासलो. कित्याक पयली जुवांवांची चीट 4:19 वड म्हणटा, ताणें पयलो आमचो मोग केलो, देखून आमी मोग करुया. रोमकारांक बरोवन 8:28 वडीन जेजू म्हणटा, जी कोण ताचो मोग कोत्तात आनी आपले येवजणे पोरमणे जे कोणाक भाग्योन जावचे खातीर ताणें आपयल्यांत, ताच्या बराबर सगल्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणो. आमी देवाचो मोग कोत्ता म्हणटूच देव आमकां एक याज्ञा दिता. म्हजी याज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग कोत्ता, आनी म्हजो मोग कोत्ता ताचो म्हजो बाप मोग कोत्तलो, आनी हांव ताचो मोग कोत्तलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुवांवांचो 14:21 वडीन आमकां हें मेळटा. पोत्तून तोच जेजू जुवांवांच्या 15:9 वडीन आमकां म्हणटा, जसो बापान म्हजो मोग केला तसोच हांवें तुमचो केला, म्हज्या मोगांत रावात. देव आमकां आपल्या मोगांत रावंक आपयता. आमी देवाच्या मोगांत कशीं रावतलीं? जेन्ना देवाचें उतर आमी वाचता तेन्ना ओदीक हे देवाच्या मोगाची खबर आमकां मेळटा हे पवित्र पुस्तकांत. जेन्ना आमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेता तेन्ना याज्ञिकाच्या तोंडांतल्यान आमकां जायती देवाच्या मोगा वयर माहिती मेळटा. रेतिरा वरवीं जेन्ना आमी खास आमच्याच एकलेंच रावन आमी रेतीर कोत्ता तेन्ना हे रेतिरांतल्यान हे देवाक आमकां भोगूंक मेळटा. तोच देव आमचे मोदें आनी ताचे मोदें गोठ इश्टागोत बांदूंक आमकां शिकयता. खासगी मागण्यांत रावंक आमकां आपयता. दिसा दीस पडटी देवाचो मोग आमी खासगी मागण्यांतल्यान अणभवूंक आमकां मेळटा. आनी हो देवाचो मोग आमी एके भाशेन एक मोग करनारां कशी हांव आनी म्हजो मोगी सॉंग ऑफ सॉंग ह्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. तो म्हजो मोगी जाता, तो म्हजो गोरकार जाता, तो म्हजो इश्ट जाता, तो म्हजी आवय जाता, तो म्हजी बापूय जाता. ह्या जाग्यांनी देवाचो मोग आमकां अणभवूंक मेळटा. हे देवाची उब, हे देवाची वेंग आमकां ह्या पर्सनल प्रेयर खासगी मागण्यांतल्यान शेवंक मेळटा. जॉन 16:27 वडीन म्हणटा, कारण बापान काश्या तुमचो मोग कोत्ता, कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपजला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. जेन्ना आमी देवाचो मोग कोत्ता तेन्ना आमी देवाक कोल भोजूंक वेता. आमचो कोल विस्वास देवाचेर तीर गोट जाता. आनी आमकां हे रोमकारांचे चिटीन 5:8 वडीन अशें म्हणटा, आमच्या सोरी आपणाक आसा तो देव मोग दाखयता. तोरी आमी पातकी आसल्या तेन्ना पासून क्रिस्तान आमचो मोग केलो. आमच्या पातकां पासत तो मेलो. ताच्या रोगताक लागून आमी प्रमाणीक जाल्या म्हणटूच ओदिकूच तो आमकां देव कास्तीच्या रागांतलो निवाडटलो. आमची पातकां तांबडी लाल देखून जालीं जाल्यार तो आमच्या पातकांचेर नदर दवरची ना. पूण म्हजे दुवे, म्हज्या पुता ही वेंग मारून तोच देव आमकां वेंगयतलो, आपले मांडयेर बसयतलो, आमकां ओदीक मोगान आनी मोगान वाडोवंक
शिकयतलो. रोमकारांक बरोवन 8वो आवेसभर 35 ती वोड म्हणटा. म्हणटूच कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, बूक, विंगलेपण, संकोश्ट, दुमाळो, तोलवार आदी. हे देवाचे मोगाक अदीक खोल आमी अणभवूंक जाय. जेन्ना आमी देवाचो मोग कोत्ता तितले फावटी देव आपली काकलूट आमचेर देंवयता. आनी देवाची काकलूट आमकां अवेस्कारांक बरोवन दुसरे आवेसवरान 4थे आनी 5वे वडीन देव म्हणटा. पूण देवाची काकलूट इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आमी मेल्याव तेन्ना क्रिस्ताच्या एकवटान ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या देण्या वरवीं तुमकां सोरवण मेळ्ळी. पोत्तून तो आमकां जुवांवांच्या 3ऱ्या आवेसवरान 16वे वडीन म्हणटा. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो, ताणें आपल्या एकल्याच पुताक वोंपून दिलो. ताचेर विस्वास ठेवता ते सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक. तेच भाशेन स्त्रोत्र 40:1 पयले वडींत देव आमकां म्हणटा. गोरिबांच्या आनी अस्कोंताच्या गोजेक पावता तो मनीस खरेंच भागी. तांच्या आकांताच्या दिसाक सर्वेस्पोर तांकां पावतलो. हे वेळार एक उदाहरणांचो म्हाका उगडास येता. बाग्योन मादर तेरेसा, जी अस्कोतांचो, अनाथांचो, गाटरान पडलेल्यांचो, गोरिबांचो अदीक मोग कोत्ताली. तिचे कॉवेंतांतल्यो माद्र्यो जायती सेवा दिताले गोरिबांक. एका दिसाक अकस्मात तांच्या कॉवेंतांत तांकां जेवण ना जालें. जी जेवणाची इंचार्ज आसली ती मादर तेरेसा सवे येवन म्हणटाली, मादर, आयज आमकां जेवण ना. ते वेळार मादर तेरेसा ह्यो सगल्यो माद्र्यांक एकठांय कोत्ता आपल्या वांगड्यांक आनी पवित्र साक्रामेंता बोगलेक रावन दिंबयेर मागणें करूंक लागता. मागणें कोत्ता आसतनाच कोण तरी तांच्या दारार मारता. आनी दारार मारता म्हणटूच एकली माद्र उठून भायर वचून देर काडटा. पडत जाल्यार कोण तरी मादर तेरेसाक सोदूंक आयलो. तेन्ना ते माद्रीन ताचे लागीं विचारलें, कित्याक कोणाक सोदता तूं? मादर तेरेसा, ना, हांव आयलोलो म्हज्या बॉसान तुमकां जायते तांदूळ धाडल्यात आनी तो अनलोड करूंक जाय पिकअप. मोगाच्यानो, हो देवाचो मोग न्हू काय? ही देवाची काकलूट न्हू काय? हे स्त्रोत्र आमकां अदीक बरवंसो दिता. गोरिबांचो आनी अस्कोतांच्या गोजेक आकांताक पावता तो मनीस खरेंच भागी. तांच्या आकांताच्या दिसाक सर्वेस्पोर तांकां पावतलो. अशीच एक भयण सदांच दुसऱ्यांच्या गोजेक आकांताक ती पावताली. कोणूय वाटेर मेळ्ळो पडलेलो आसा जाल्यार ताका व्हरोन आपल्या घरा पावोवप. तो कोण तो पोरकी मनीस देखून जाल्यार एक्सिडंटाक सांपडला, दुयेंत पडला जाल्यार ती आपल्या मोटरांत घालून तांकां रोखडेंच दोतोराशी हॉस्पिटलांत व्हरताली. अकस्मात एका दिसाक बरो मारेकार ताच्या गोरकाराक एक्सिडंट जाता. एक ट्रॉली येवन ताच्या काराचेर गुन्यांवन आसतना पडटा. कार काबार जाता एक्सिडंटान, पूण हे भयणीच्या गोरकाराक कांयच वायट जावंक देव दिना. तेच भाशेन जोशुआच्या पुस्तकांत जोशुआ 1 आवेसवर 9वी वोड आमकां मेळटा. बोलिश्ट आनी तीर गोट रावंक हांवें तुमकां सांगूंक ना? भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव, कित्याक तूं वेता थंयसर सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सवें आसा. ही वोड वाचता आसतना म्हाका आनीक एक उदाहरणांचो उगडास येता. एक भुरगो आपली 12वी शिकोप करून
आपणाक फुडलें शिकप करूंक एडमिशनाक गेल्लो. आवय बापूय घेवन ताका खंय तरी एडमिशनाक गेल्ली. पयलेच रावंडाक ताचें एडमिशन जावंक ना. भुरगो डिस्करेज जावन घरा आयलो. पूण ताका एका इश्टाचो फोन आयलो आदले रातीक आनी ते इश्टान म्हणलें, वच, आयज आनीक रावंड आसा, तुका मेळटलेंच एडमिशन. जेन्ना हो भुरगो एकटोच गेलो वयता आसतना आपलें मागणें करीत तो बसीन प्रवेश करीत गेलो. ते वेळार ते जाग्यार पावना फुडें जायते भुरगे थंयसर एडमिशनाक आसले, तरणाटे. पूण हे भुरग्याचें नांव ते कंप्युटरार आयलें ग्रीन आनीक म्हणोंक लागलो, एडमिशन तुका मेळटा आयच्या दिसाक, तुका जाय ते स्ट्रिमान तुका एडमिशन मेळटा. हो भुरगो खुशाल जावन घरा परतलो. देवाचो हात त्या भुरग्याचेर आसलो. हो देवाचो मोग, ही देवाची काकलूट ते दिसाक तावन हे भुरग्यान चाखली आनी तो देवाक ओदीक ओदीक खोल सोदूंक लागलो. पोत्तून आमकां तोच देव मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 5व्या स्वरान 7वे वडीन म्हणटा, दोयाल ती सुभागी, देव तांची दोया करतलो. ह्या उदाहरणांत आमकां सगल्यांक देव दोयाल जावंक आपयता. म्हाका तुका ही देवाची दोयालाय, ही देवाची कृपा, ही देवाची काकलूट अणभवंक दर एकल्याक आमकां आमंत्रण आसा. देवान आमचो इतलो मोग केला. देवान आमकां आपल्या सारक्याची रचल्यांत. त्रिएक देवाचो उपकार आमचे भितर आसा. तर त्याच देवाचो मोग आनी काकलूट आमी भोगुया. आमेन.